बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, संवसाराच्या दोरयांत आमच्या जिविताचें होडें ताणटाना वादोळ मोळ येता तेन्ना जायते पावट आमची नदर जेजू वयली हालता दोलता. आमी भिरांतेन सांपडटा. जेजू आमच्या सांगाता आसा. तोच भियेल्ल्यांक काळजांक धीर दिता. सांडलोल्या आत्म्यांक तोच वाट दाखयता आनी निराशेल्ल्या मनशांक भावार्थान बोदता. आयज आमी बोणकोणेच्या वावराक भेटयलोलो आयतार पाळटा. देवा मोगान आनी दोयाळाय आपल्या मोगान ताणें आमची सोरवण केली आनी प्रमाणीक तशेंच पातक्यांक बरी खबर परगट्टेल्या. बोणकोणींत आसलोल्या भावा भयणान तांच्या कुटुंबान आनी तांची सेवा कोत्तोल्यां पासत मागुया. आमा सोमेस्तांनी भोव करून बोणकोणीन कश्टतल्यांनी जेजूचेर आपली नदर दवरूंक जिवितान येतोल्या वादोळ मोळांक फुडो करूंक तांकां आनी आमकांय ह्या मिसा बलिदानान कृपा मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट म्हज्यान तुमची दोनी देव मानून घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उजळून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच वार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. महिमा देवाक सुरकी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया, सोर पदवीदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता, सोम्या देवा देवाचे शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता.
तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्याय. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमचें काळजां वदीक वदीक भर आनी अशें तुवें बासायल्लें दायज आमी जोडीशें कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता साशनाच्या साशनांक. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. एलीच्या गोडेबाग सोबेस्पराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके गोडीन गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली. अवचीत सोबेस्पराचे उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सर आनी सोबेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सोबेस्पर ते वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो पळोवप आनी खोल वारो मारलो आनी त्या लागून सोबेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी कळपाचो चलो जालो. पूण सोबेस्पर त्या वाऱ्यान नासलो. वाऱ्या उपरांत 2 कांपी जाली पूण सोबेस्पर 2 कांपी नासलो. 2 कांपी उपरांत उजो आयलो पूण सोबेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एके मोन शितोर वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकून एलिजान आपल्या मेस्ता आवरणान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोरयेच्या दारार उबो रावलो. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजी काकू आमकां दाखय सोबेस्पराक आनी दोळेन आमची सोडवण कर. सगळीं म्हणुया. तुजी काकलूत आमकां दाखय सोबेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सोबेस्पर सांगता तें चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वाचतली. आमचो जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सोबेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. न्हीद आनी शांती एकामेकाक वेळीन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतल्यान उजळटलें आनी स्वर्गांत रावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. आमचो जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सोबेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सोबेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुकोड पिकाळ. न्हीद चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सोबेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मगवाल पावलो गोंयकारांक चिटी वेले वचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ता सवे आमचो पळयता पोटसाली ना. पवित्र आत्म्या सवे हे खरें म्हूण म्हजें अंतस्करण म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक वट खूंट आसा आनी म्हज्या काळजाक कामांतूय दितून तो जीव आसा रक्ता प्रमाणें म्हजे घरांतली ते म्हज्या भावा भयणी उपकारते जाल्यार हांव शिराकलेलो आनी क्रिस्ता कडसून भायर आयलो जाता तयार आसता. ती इस्रायल परदेशी तांकां देवान आपली बुद्धी करून घेतल्या. तांकां
तांकां आपले मनेत वांटो दिला तांचे लागीं फराक केल्या समोर आनी सेवा धरो ताचे पासत हारायल्या आनी तांकां वाचवण्यो केल्या महापुर्वाजांची संसक्ती आनी तांचे थान रक्तमासा प्रमाणे क्रिस्त उत्पन्न जाला तो सगळ्या परस व्हरतो आनी शासनाच्या शासनाक वाकाडली पाव मागलो देव आमेन. देवाचे उतरे देवाचे वळखकार. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy, soy, soy. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy, soy, soy. नरेश्वराची वाट आंदोलन आसा ताच्या उपरांत हांव फाटल्यान रावता. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy, soy, soy. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy, soy, soy. Tumci sauveasu. Mój matuka somia. Kilsan započkonjam o ekot ujasno. Ode baje dunia paun larang merokan. Kita pote warema. Raja Chauta Mara Jesu dunia cengcuru an Jesu si aino. Ani taka dunia curu ya tato koyo. Put mun sumsu to biye. Ani biong kani bopan. Rokro Jesu tanto por el culo de Dietro, Diana, Ampo. Pedro bertukar turun saya turun saya maka kaca turun tujuh sorsi Yesus Yesus boleh ye dan Pedro pada bawa dia Yesus sorsi dia kaca turun lah pun walau pun dia ani buruk lah baru hari ini saya makan ani rokok Yesus apa kau kata bodoh ani boleh kalau kita biswas saja berusaha kita pun kudu bawa ani dia bayar tu soalnya baik amin. Yesus Kristus syukur Tuhan. Bukan itu ke Kristus. Berbicara bahagia, ayat sosial dalam kampus sekolah. Jadi kasih bawa tabisi, disfasa bisi, warwasha bisi, angka sipur mereka. Ayat jenisah kuaita, golput bicara bawa kaki berbeda mereka. Ayat jenisah golput bicara bawa kaki berbeda astana. Kalau seperti semacam seperti golput ini betul betul. Kerana ini pada kerja cerita oleh kata kaya kasani. Ani sangkana ulur kana awasuk ulur. Pada saya pernah kerja am kira. Kiri bahasa Malaysia sangat sama. Saya ulur. So why? Ani ayat saya ulur lah. Saya ulur ni makalah ulur. Ulur macam istana. Ibadah pada masa berta, anda suruh dibuat dasar. Punya pada masa ini, dia waktu mereka yang sibuk malam. Publik pusat bayar kata anda kita, dan publik pusat kau beri macam
आमकां सगळ्यांक ताणें सांगलें फकात आयच्या दिसा असले जीव उलोवपी जायते मनशां फुडें आमच्या गांवांत वाड्यात उगाचेर आमी वाचतात पूण आयज म्हजें आनी तुजें कितें कार्य हांवें तुवें कितलो देवाक अनुभवता हांवें तुवें म्हजो भावाक व्हडलोसो देवाचेर कितलो आसा काय ही एक घडली खरी घडली वतरना काय सगळ्यांक आमकां देवाचो अनुभव दिवंक आपयता भावाक चड देवाचेर पुरो करता जाल्यार कोण देवाचो आयच्या दिसा राजांच्या पुस्तकां देवाचो आमकां काय तरी शिकवण दिता एलिशा प्रवादी देवाचेर पातळो चलता तो एक पावलो देवाचेर पातळो जियेता तरी कशें आम्हाला आसा जेजुबेल गाडी कडेन लोक जाता आनी जेजुबेल गाडी वायट ते सगळे भितर हाडटा आनी ह्या वायटाचेर झुजून एलिशा प्रवादी आपूण उबो रावता वायटाक फुडो करता तरी कशें वायटाचेर निशेध मारता असले वेळार सोंपें जावंक ना जायते ताका सोंसचें पडलें पूण अशें तो म्हणटा देवाचो भावाक देवाचेर भावाक करून चललो आनी देवान म्हाका वयर काडलो आयज हांव म्हणलो म्हजें तुजें बरोबर कितें काय भावाक म्हजो तुजो कितें काय कितलो देवाचेर भावाक करून आलकुडे मदीं चलना आयज 3 मनीस मेळटा तरी भाशेन एलिशा जेजुबेल राणी वायट करतली हांव ते राणी सारको वायट करतलो विसर्जन करतलो दुसऱ्या गांवांत वतलो काय एलिशा प्रवादी सारको दुसऱ्याक बरें दितलो जाबाच्या दिसा तुला आसता तुजी ताकून आमकां दाखय सर्वेस्परा वयर आमची सोडवण कर देव कोणाची सोडवण करता काय हांवें बरें केल्यार देवा मुखार म्हाका बरें कर ह्या संवसारांत जरी तुका वायट करता देवा मुखार कितें देवा मुखार कोण देव म्हाका देवाची ताकून दाखयतलो पूण देवाचो क्रोध म्हजेर येतलो जाल्यार दुसऱ्याचो हातूंत पावल उपकार करून आपलोच अनुभव सांगता आपूण कोण आसलो आनी कोण जालो आपूणच क्रिस्तांवाक फिराक दितलो क्रिस्ताचेर आड आसलो पूण हांव जुनेवाक देवाचेर कोण प्रभूत नासलो पूण हेच जुनेव कोण देवाचेर बरें मनशाचेर आड जालें आयज असो देवाक जेजू मारून गेलो तसले मनीस आसा पूण आयज हांव म्हणलो म्हजें तुजें कितें काय हांव जेजूचेर कितलो भावाक उलयता म्हजो भावाक कसलो काय हालता बोलता कसो भावाक जाल्यार शिवप्रमाणांत तूं तुजो भावाक आमकां मेळटा जेजू म्हणटा पलक्या भावाच्या मनशाक कित्याक तूं दुबावलो आनी जेजू म्हाका तुका अशें म्हणटा काय बाबा भयणी कित्याक तूं दुबावता बाबा भयणी कित्याक तुका भावाक उलो आयज कितें कशें ह्या गणपतीच्या भावनाक भेटयलो आसतना हांवें हांव म्हणून कितें भाव गणपतीक भेट दिल्या काय त्या गणपतीच्या भावनाक पासून केन्ना तरी मागला काय जिकर भाव करता तांचे पासून मागला काय गणपती जायते भावपण आसा जावं आपल्या भुरग्याक दुसऱ्याच्या भुरग्याक तांचो उपकार सामकी कितें पावता हांव म्हणें म्हज्या घरांत सुसेगाद जियेता पूण त्या भाव भयणाचेर तांच्या कुटुंबाचेर कितें काय फुड्या भावाचो मनीस म्हजो भावाक कितलो पुरो भावाक दुसऱ्याच्या भावाक आवडना दुसऱ्याच्या भावाक कोणी हांवें कामार केला दुसऱ्याच्या भावाक सोडयना तिनूय वाचपाक भावाच्या विशीं आमकां शिकयता एलिशा प्रवादी दुसऱ्याक बरें दिवून केलें दुसऱ्याच्या भावाक वाडयलो मागीर पावलो आपणे पयलीं अनुभव दुसऱ्याक दिलो मागीर पेटून दुबावलो गुरू पावलो जेजू आत्मून वयर काडलो आनी जुने करून जेजूच्या हाती करून आमचो तो जेजूच्या हाती हांवें गुरू करच दुबावला मनीस कसो दुबाव म्हज्या जिवितांत येतले पूण आयच्या दिसा कितें कशें हांव वाडून आनी चडून देवाचोच आदार ह्या समुद्रांत हांव समेस्ता पासून मागया स्वतमंतान देवाक सोर पदवीदार बापाक सरकार प्रितुमेच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या सुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुळबेस समावलो आंकवार मोडयेताय जल्मलो पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका खुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देवाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबेक
भक्तांचो एककार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आतां आमची मागणी आमच्यो गरजो दोनूय देवाक थाव्यो करुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी वेगळोचार पयस करून आपले बरे देखींतल्यान आपले पोचेक जेजूचो उपकार जावं बापाचो आदार तांकां मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, दयाल बापा ही मागणी आयक. क्रिस्ती सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकवणे पोरमोणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकारी कारबार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, दयाल बापा ही मागणी आयक. बोणकोणीन आसलोल्या तशेंच समाजाच्या वायटान घुस्पलेल्या आमच्या भावा भयणींक आपलें जिवीत बोलदून वायटाचो रस्तो सोडून बरो रस्तो दवरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, दयाल बापा ही मागणी आयक. बोणकोणीन वावर कोत्तल्यांक तशेंच प्रिजन मिनिस्ट्री गोवा ह्या वॉलंटियर्सांक जेजू भाशेन काल्तिकायेन आनी ल्हानविकायेन आपली सेवा दिवंक बापाची कृपा आनी बोल तांकां मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, दयाल बापा ही मागणी आयक. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हेच खातीर संवसारांत जायती उचंबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाखां वयर लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेन कोश्टतोल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, दयाल बापा ही मागणी आयक. भू मोगाळ बापा, बावार्थ्याची मागणी बावार्थान भायर सोडलेली तुका साहेबा थावी केल्यान. ही आमच्या बावार्थाक साहेबा कोमऱ्यो फोड आनी कितें आमी मागलां तें आमकां मेळ्ळो अशें कर. क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. बेटोने वेळार आमी गीत घेवया. C18 पेज 36 याज्ञिक उंडो समोर पिता. याज्ञिक उंडो समोर पिता, आमची मोना समोर पुया. याज्ञिक उंडो तयार करता, आमची तयार कोरया. याज्ञिक ताका रोज पेटयता, आमी आमची जीण पेटोवया. क्रिस्ता रोगोत तोकोंक दिता,
ती जाऊया सोडकीचे वंतोया जातले बुकटान मारूंक लागी सोर्या क्रिस्ता रोगोक पिवून जातले आमच्या आत्म्यांक दादोस कोरया मोचे आनी तुमचे हे सकाळचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्या प्रमाण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकुतीन तूंच आमच्या हातान घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ठांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोवें आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसांव. आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगतांव. बोगो शासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्यांक आमी घेतला. देखून शासनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो घूट भोगूंक आमी बरवशान रावतां. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुजे अजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. Sorvespor tu, sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवान. स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावीन येता ताका सोय. स्वर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सेसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची.
तेसपुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिष्यांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेश घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी शाश्नीक कोराराचें हें रोगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. देवान म्हज्या दुनिया म्हज्या दुनिया भावार्थाचो खूर परगोठुया. Gesù nowian jedolo, Gesù melo, Gesù cibon sala, Gesù nowian jedolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडूय. पुनर्जिवंतपणांचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची यावेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दोरेका भाव भयणाची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवामाये सांगाती बाग्योन जुजे तिच्या पती बरोबर बाग्योन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदवून आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनांक. आमेन. जेजू आमचे बराबर आनी आमच्या सांगाताक आसा. ह्याच जेजूक बराबर आनी सांगाताक घेवन त्याच जेजून शिकयलेले मागणी आमी बराबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्ब पातकांतली सुटोय आनी सोर्ब आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें
आनी आयज तूं जोणे एकल्याक आमकां म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनाक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक प्रिती मोगाची शांती पाठोवया. देवाचे संवसाराचे पाप काडले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. होतो जेसू येदे वेळार आमच्या जिवितान भितर सरता. होच तो जेसू म्हाका तुका पेकोवणी हाडटा. म्हज्या जिविताची वादळां मोडां थंडायता. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कोमया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुज्या भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका कदींच निर्मू नाका. आमेन. याद प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां थारोन मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी चिरायेन जिवूं. हें आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवीदाद दिव
बाप आनी पूत आनी पवित्रात्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येया. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया. F15 पेज 92 म्हजो पाटलाव करूंक.